गुड इवनिंग. आयज आमी सांताक्रूज मतदारसंघांतले थोडे फ्रेंड सर्कल लेड बाय आवर सरपंच सुशांत गोवेकर. आयज आमी डॉक्टर जॅक द सिकेरा जो जावन आसलो आमचो आमदार, ताचो आयज 110th बर्थडे हे निमतान आयज आमी जमा जाल्या. ताका फुलांचो हार घालून आनी ताचो उगडासात आमी आमचे विचार प्रगट करपाक. तर हांव मागता आमच्या सरपंचाक ताका फुलांचो हार घालून ताचो मानाक ताच्या फुलांचो हार घालचो म्हणून. So these tours are Zalmatso, these tours are Zalmatso, these Zalmatso, these Zalmatso, these tours are these Suja Mogatso, these Mogatso, this Zalmatso, this Zalmatso, this Tuzo. We all Goans are indebted to Papa Dr. Jack de Siqueira for keeping Goa separated. That's why today we can proudly say that we are Goans. We are very thankful for that. We must keep alive his memories and the contribution made by him to save Goa. Young children like me should be taught about Papa Dr. Jack de Siqueira. Thank you. मागता आमचो सरपंच बाब सुशांत गोवेकर आणि हे निमतान 2 उतरां सांगची म्हणून. गुड इवनिंग सगळ्यांक. आयज आमी हांगा जमल्या आमच्या डॉक्टर आतां बायन पापा म्हटलो पळय सगळ्यांचो तो आमचो वडील. आनी हो वडील कित्याक बेश्टो वडील न्हू, सगळे जाणटे सगळेच जाता, पूण तेणे आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीचो तो MLA. आमकां एक आमचो अभिमान वाडटा कित्याक येदो व्हडलो मनीस आमचो MLA जालो. आनी ही वॉज द फर्स्ट ऑपोजिशन लिडर तेन्ना गोवा दमन डीव हे जाल्ले पळय तेन्ना 1960 to 1970 अशें वाचलां हांवें. तेन्ना सगळ्याक उजो पेट्टालो, उजो म्हणजे हे आमच्या डॉक्टर जॅक सिकेरीक लागून. कित्याक तेणे आमचें गोंय राखून दवरलें. आतांय व्हडले फटाशे मारता पूण आमकां गोंयकार म्हणून एक नांव आसा तें फक्त आमचे जॅक सिकेरीचें लिडींग घेतलें आनी तेजे फाटल्यान खूब ते जमात हाडली. वांगडा सगळे आख्खे गोंयचे लोक आमचे जाणटे नेणटे आज थोडे आसा, थोडे मरोन गेले, पण तेंचें बलिदान दिलें आनी आमचे गोंय राखून दवरलें. तेका आतां येदे व्हडले प्रोग्राम तुमी केलो आनी कोइन्सिडंट 110 years जाता. आनी हांव आतां ह्या विलेजीस आमचे म्हणजे तेच एक पार्ट आमच्या सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीचो हांव एक सरपंच. कित्याक तीन विलेजी आमच्या एक कॉन्स्टिट्युन्सी लागता. ते एक विलेज आमचे मेरशे विलेज पळय म्हणटा ते आमचे गांव बांदलो सगळे बांदल्या. ते म्हाका कॉल केलो आनी म्हाका म्हणाले एक असो प्रोग्राम आसा. तेन्ना म्हाज्या व्हडले उमेदीन ताका सांगलें हांव जनबाब म्हाका टायम दी, हांव त्या टायमार पावता. त्या टायमार हांव येयलो. आनी असल्या मनशाक आमी कोणूच जात आमी हिंदू क्रिस्तांव जावं मुस्लीम हे कोणें विसरूंक जायना. तेन्ना करून आमच्या गोंयकारांनी आतां व्हडले नेता अभिनेता खूब जाले, पूण हे आमचे नेता असलो जावन गेलो तो आनी हेच्या फुड्यान कोण पैदा जावचो ना. देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजी 2 उतरां काबार करता. खरें म्हटल्यार आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीक एक भाग असलो नेता आमचे मदें आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवन इलेक्शन लडोवन 3 टर्म्स तो जिखलो. 1963 वर्सान तो पयले फावट आमदार जालो आनी ऑपोजिशन लिडर जालो. आनी ते उपरांत तो 3 कॉन्जिक्युटीव टर्म्स तो लढलो. आनी जेन्ना ताका मायकल फेर्नांदीसान डिफीट केलो तेन्नाच्यान तो आनीक परत इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट जावंक ना. पूण जेन्ना गोंय महाराष्ट्रान व्हरून घालपाचो पळय प्रसंग येयलो तेन्ना जवाहरलाल नेहरू प्रायम मिनिस्टर आहलो. तो वचोन ताका मेळोन
ताका ताणें कन्विन्स केलें की असेंब्लीन हें घेवन वोट ऑफ अकाउंट घेवन हें जावचें ना म्हणून, डिसायड जावचो ना गोंयचो फ्युचर डिटर्मीन करपाक गोंयच्या लोकां मदें वयचो पडटलो म्हणून. आनी लोकां मदें वचपाचें कॉन्स्टिट्युशनान खंयसरूच प्रोविजन नासलें. म्हणटकूच ताणें आमचो जवाहरलाल नेहरू हे प्रायम मिनिस्टराक एप्रेस केले उपरांत प्रायम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू मेलो अनफॉर्च्युनेटली, आनी लाल बहादूर शास्त्री प्रायम मिनिस्टर जालो. तेन्ना कर्नाटकान वचोन हेणें आमचो तेन्ना बांदोडकर आमचो चीफ मिनिस्टर आसलो, ताणें ताका एप्रेस केलें की हितूनच घेवचें पडटलें म्हणून, असेंब्लीनूच. आनी असेंब्लीन तेन्ना 30 आमदार आसताले आनी MGचे 16 कितें आसले तेन्ना, MGची मेजॉरिटी आसली. म्हणटकूच परत लाल बहादूर शास्त्रीचोय मरण जालें. आनी जेन्ना इंदिरा गांधी प्रायम मिनिस्टर जाली तेन्ना डॉक्टर जगदीश सिकेरान परत वचोन इंदिरा गांधीक सांगलें की असो रेफरंडम हाडचो पडटलो की गोंयकारांच्या फुड्यान वचोन, गोंयकारांच्या मदें वचोन आमी हो रेफरंडम ओपिनियन पोल घेवन गोंयकारांक सेपरेट जायें वो महाराष्ट्रान घातलेलें जायें, तो हें घेवचो पडटलो म्हणून. आनी हो हिस्टॉरिकल जजमेंट जालो, हो डिसिजन जालें 1967 वर्सान जानेवारीच्या म्हयन्यान. आनी तेन्ना हो आमकां एक इतिहासीक रेफरंडम मेळोवन गोंय हें सेपरेट उरलें आनी गोंयची आयडेंटिटी सेपरेट उरली. गोंयची भास सेपरेट जाली कोंकणी, नाजाल्यार आमी आयज महाराष्ट्रान वचोन एक आमकां थोडे 2 MLA मेवतले आसले आनी एक थोडे MP मेवतलो आसलो. आनी हे पळय आमदार ते मिनिस्टर म्हणून हिंगासर गोंय पळय विकूंक भायर सोडलेले आहा, ते सरपंच वा कितें आसतले आसले. म्हणून हे मनशाक आमी आयज फावो तो रेस्पेक्ट दिवंक ना. ताका फरें म्हटल्यार एक मानाचो दर्जो जाय आसलो. फादर ऑफ ओपिनियन पोल ताका म्हणटा. कित्याक असलो ओपिनियन पोल घडोवन हाडपाचो एक तेज्या मनान पळय एक आयडिया येयली. ती आयडियेन कॉन्स्टिट्युशनान एक प्रोविजन लिखून घातलें. म्हणटकच म्हाका दिसता ह्या दिसाक आमी एक सरकाराक उलो मारता की ह्या मनशाक जाता तितले बेगीन ताका मानाचो दर्जो फावो करचो म्हणून. आनी ताका तेन्नाच आमकां गोंयकारांक एक आयडेंटिटी मेवलेली, ती आमकां एक हें कशें दिसतलें, मनाक खुशालपण दिसतलें की हेका जालें म्हणून. आयचे पॉलिटिशियन, आयचे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन, हे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन असलो महान मनीस जालोलो आनी आतां दोन डिफेक्शनां जाल्या, 2 डिफेक्शनां जालीं. हे असले महान मनशाक तो फरें म्हटल्यार तो इन्सल्ट. पूण हे फुडें जायना जावपाक आमी आमचे मतदारसंघांतल्या सगळ्या लोकांनी वावुरचें पडटलें आनी सांगचें पडटलें की बाबा असले मनीस आमकां आनीक आमच्या फुड्यान नाका म्हणून, आनी आमकां बरेच मनीस जाय पडटले म्हणून. देव बरें करूं. म्हाजें नांव विजय कार्मेन जुवांव. आयज हांव हिंगा हाजीर जालां जग सिकेराक नमस्कार करपाक. आयज व्हरता 110 बर्थडे एनिवर्सरी. देवान ताका सुर्गीचें राज दिवचें म्हणून आमी मागता देवा कडेन. हो जग सिकेर आसा म्हणून आयज आमी गोंय आमकां स्वातंत्र्य मेवलें. तेणें ओपिनियन पोलाक सेंट्रल कडे मागोन आनी हिंगासर पासून पोल आमकां मेवलो म्हणटकूच दिसाची रातीची दीस करून तो इतलो वावुरलो. सगळ्या एका पॉयंटार वचोन तेणें लोकांक सजबून दिलें की आमचें गोंय आमी राखचें म्हणून. आनी तेजी अशी म्हणणी आसली, आमचें गोंय आमकां जाय, आमचें गोंय आमकां जाय. सदांच वयता थिंगासर म्हणटालो तो, आमचें गोंय आमकां जाय. आनी हाळाक अशें हात धरून तेजे तेड मागलो, हाळाक असो हात धरून तो लोकांक म्हणटालो आमचें गोंय सांबाळया म्हणून. आयज हांव मागतलो आसलो आमच्या युथा कडेन. आतां युथाक आमच्या घडये थोडी खबर ना हो जग सिकेराची. जग सिकेरान आमचें गोंय राखलां म्हणून आमी युथाक सांगता. येस, एक्चुअली आमचे हिस्ट्री बुकाचेर आसोंक जाय आसलें की जग सिकेराचें नांव जो वावुरलो म्हणून गोंया सारबार करपाक. ओपिनियन पोल हाडून गोंय ना जाल्यार आमी आमचे दुसऱ्या स्पिकरान सांगले भाशेन आमचो धाकटोसो एक 2 हे आसतले डिस्ट्रिक्ट अशें आसतले आसले आनी आमकां हिंगासर अशें एडमिनिस्ट्रेशन करूंक मेवचें नासलें. हांव हेंच मागता आमच्या सरकारा कडेन
ह्या सरकारान आतां सजमण म्हण घेया तुमी की जॅक सिगेराक लागून तुमची आयज मिनिस्ट्री आहा, तुमची आयज असेंब्ली आहा हिंगासर, आनी तेणे तर अशें तुमी तर अशें ताका मान दिवंक सोदिना जाल्यार वेरी जॅक सिगेराक कितें भोगतलें जावं नको. आनी तशेंच आमकां भोगता कित्याक सरकार ताका आजून ताका मानाचो जागो दिना म्हणून. पूण हांव मागता आतां सरकारा कडेन की कशेय भाशेन ताका आमच्या हिस्ट्री बुकाचेर पूण तेजे थोडे दाव हाडपाक आनी ताका मानाचो जागो दिवपाक. धन्यवाद.